जयंती आदरणीय बाबासाहेब आंबेडकरांची मनोभावातून हांगा सगळे जमिल्ले आसा. म्हाका ताणें दोन उतरां सांगली, पूण ह्या महापुरुशाचेर उलयतलो जाल्यार म्हणल्यार मातशी पूर्व तयारी गरजेची आसता. कारण एक उतर अशें तशें जालें जाल्यार तें वादाक निमंत्रण. ताणें सांगलें तांचे रिक्वेस्टाचो मान घेवन दोन उतरां सांगपाचो हांव प्रयत्न करतां. बाबासाहेबान समाजाक दोन मोठे मंत्र दिले. पयलें म्हणल्यार ताणें सांगलें की शिकात, संघटीत व्हा आनी संघर्श करा. एका तेंपार एक समाज जांकां न्याय मेळनाशिल्लो तांचे फाटल्यान ते उबे रावले आनी त्या समाजाक संघटीत करून तांकां एक आत्मविश्वास दिलो. आनी हो मंत्र त्या समाजान आत्मसात करून आज जो आमकां भारत देश ही 5वी अर्थवेवस्था म्हणून दिसती पडटा, त्या समाजाचो मोठो हातभार ह्या अर्थवेवस्थे भितर आज लागिल्लो आमकां दिसती पडटा. आनी हें सगळें श्रेय जें आसा हें बाबासाहेब आंबेडकराक वता. दुसरें ताणें सांगलें आमकां सगळ्यांक आनी जो मंत्र दिलो तो म्हणल्यार समता आनी समरसता. केवळ समतेन भागना, समता म्हणल्यार इक्वालिटी. समरसता म्हणल्यार जो भेद जो आसा, उच्च नीच वो भेद थंय आसना, सगळे समान. आनी त्या समानतेंतल्यान समरसता आत्मसात करप आनी ही भावना जी आसा की हांव वेगळो तो वेगळो, ही कीड जी आसा ही नश्ट करप, हें बाबासाहेबान आमकां समता आनी समरसतेच्या मार्गांतल्यान दाखयल्लें आसा. आनी म्हाका आनंद जाता की आज आमचो भारत देश जरी परिपूर्ण जालो ना, ह्या मंत्रा भितर आमी 100% अजुनूय यशस्वी जाले ना, तरी पूण मोठी वाटचाल गेल्ल्या आमी 1947 नंतर हो एक बरी मजल ह्या भितर समता आनी समरसते भितर आमी घातिल्ली आसा. आनी म्हाका दिसता की आज आमी 135वी बाबासाहेबाची जयंती मनयत आसतना केवळ आनी केवळ बाबासाहेबाक केवळ फास्कीच्या चौकटी भितर किंवा सुकळ्या भितर न दवरता बाबासाहेबाचो संचार जो आसा, तांच्या विचारांचो संचार जो आसा तो भारत देशभर जावपाक जाय. हें करपाचें कर्तव्य आमचें आसा. जातूंतल्यान ताणें मूलमंत्र जो दिला समता आनी समरसतेचो तो आमी गाठले असो विश्वास ह्या ठिकाणी हांव प्रगटयतां.